येवकार हा समृता खणगावकर, सुरेख वेळाचे हेडलाईन्स। गणेश भक्तांनी दिलो बाप्पाक येवकार। घराघरात गणपतीची मूर्त लायली पूजेक। देखाव्यांनी सजयल्यो घराच्यो भितोड्यो। पणजेच्या रस्त्यांच्यो जाल्या तिस्त्यो वादऱ्यो। पणजी मळा वाठारांतल्या रस्त्यांची जाल्या अवतिकाय। येरादारी करप्यांच्यो जाल्या सरकशी। राज्यात येता त्या दिसात हवामान आसतले सुके, पूण कांय प्रमाणात उष्णताय वाडपाची शक्यताय। हवामान खात्याचो अदमास। आणि आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान। शेनवारा गणपती भक्तांनी गणपती बाप्पाची मूर्त पुजेक लायली। लोकांनी व्हडा खोशयेन आनी उमेदीन बाप्पाक येवकार दिलो। पळयात गोंय भरचे कांय उर्बे भरीत खीण। नगरपालिका कर्मचारी गणपती उत्सव मडगांव अंदू 33वें वर्स आमी गार्डनात म्युनिसिपल गार्डनात गणपती आज पुजेक लायलो। सतीश भट नायक हांणी अंदू मुर्ती प्रतिश्ठापना केली आनी जो गणपतीचो जो उत्सव आसा ताका आयच्यान सुरवात जाली। हे 33 वर्सां भितर आमी तरेकवार कार्यावळी केल्यो। फक्त पयली मदली ती कोविडाची 2 वर्सां 1.5 दिसाचो गणपती केलो, पण नाही जाल्यार आमचो सध्या 7 दीस गणपती आसता। आज प्रतिश्ठापना, फाल्यां परत्यो आरत्यो, महाआरती बी सगळ्यो। परम तिसरी दिसा 1111 गणपतीची श्री अथर्वशेष आवर्तना आसतली अभिषेक करून। इको फ्रेंडली गणपती तुमकां म्हणजे कशें करपाचें हें कित्याक येलें अशें दिसता? कित्याक कोरोना वेळार सामकें कांय काम बी नाशिल्लें न्ही, त्या वेळार आमी कितें एक प्रॅक्टीस म्हणून एक अशें पेपर मातशे गणपती करुया अशें चिंतलें। एक 10-12 गणपती केले आनी मागीर ते गेले 10-12 केले म्हणटकीर। न्ही हेजो आनी मातयेचो प्रोसेस कितें आसता? मातयेचो गणपती कितें तुका जड आसता न्ही, मातसो उखलपाक बी हो तुका हेवी, पूण हेका काम खूब आसता। मातयेचो एका दिसान जाता जाल्यार हेका 2-3 दीस लागता। म्हणजे हो तुका पेपर घालचो पडटा पयलीं फुगत, आनी मागीर तो मिक्सरार हें मिक्स बारीक हें करचो पडटा, पिठो करचो पडटा हेचो। आनी भितर चॉक पावडर आनी गम येता। गम म्हणून कसलें झाडां पासून तयार केल्लें आसता तें गम घालता। फेविकॉल बी तशें घालिना। सगळो हो इको फ्रेंडली, हो तुका रोखडो विरघळटा गणपती उदकान गेलो। चवथीच्यो सगळ्यात पयली उणवणीक परबी। आयज चवथीच्या निमित्तान आमच्या घरात 1.5 दिसाचो गणपती आसा। अवश्य सगळ्या जाणांनी 1.5 दिसाच्या गणपतीचें दर्शन घेवपाक येवचें। गोंयांत चवथ म्हटल्या उपरांत सगळ्यात व्हडलो उत्सव आनी चवथ ही परब तशी पळोवंक वचत जाल्यार आमी खूब व्हडा उमेदीत मनयता। 1.5 दिसाचो, 5 दिसाचो, 7, 9 आनी 11 दिसाचोय गणपती प्रत्येकाच्या घरात आसता। सार्वजनीक गणपती बी गोंयांत खूब मोठ्या प्रमाणात पुजपाक लागल्यात, मनोवपाक लागल्यात। हांव समेस्त गोंयकारांक आनी देशवासियांक चवथीच्यो आनी गणपतीच्यो उणवणीक परबी दिता।
गोवा 365 खातीर गोंयभरच्यान आमचे खबराकार. म्हादय प्रस्नाचेर जाल्ले प्रगती वयल्यान काँग्रेस आनी भाजपा मदीं परतून एकदा गैर सुरू जाला. AICCची प्रभारी सचीव डॉक्टर अंजली निंबाळकर हाणें मुख्यमंत्र्याक कर्नाटकाच्या मुख्यमंत्र्या कडेन चर्चा करपाचें आव्हान दिवन राज्यांत येतकच वाद निर्माण केलो. प्रधानमंत्री मध्यस्थ म्हूण वावुरतले अशेंय तिणें सांगलें. पळयात पुराय बातमी. AICCची गोंयची प्रभारी सचीव डॉक्टर अंजली निंबाळकर आनी कर्नाटक काँग्रेसीची नामनेची फुडारी हाणें दोनूय राज्यां मदीं सुरू आशिल्ल्या म्हादय वादाचेर आपल्या उलोवपा वरवीं वाद पेटयलो. आयकात. मादई के लिए जब भी आपका गोवा का सीएम तैयार होगा, मैं जिम्मेदारी लेती हूँ हमारे सीएम को बिठाने की. प्राइम मिनिस्टर जी को मध्यस्थी करने दीजिए, उनके हाथ में है मादई सेंट्रल इशू, तो प्राइम मिनिस्टर जी को आने दीजिए आगे. आपके गोवा सीएम को भी थोड़ा सा नेतृत्व करने दीजिए. हम मादई इशू को सॉल्व करने के लिए तैयार हैं. उपरांत विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव हाणें पत्रकार परिशदे वेळार भाजपाचेर टिका करून म्हादय प्रस्न वेळार सोडोवपाक अपेस आयिल्ल्याचो आरोप केलो. आयकात. Crucial issue of Madai, and just 4-5 days ago I had tweeted and given a press statement of how this government has sold Madai. ज्यांना गृहमंत्री आशिल्ले देशाचे अमित शाह, he said that Madai was compromised. There was a compromise formula. We had asked for a delegation, all party delegation to be leaded to the Prime Minister. But this double engine Sarkar has failed goals. Even the Chief Minister of Karnataka got an appointment with the Prime Minister, but this Chief Minister doesn't have time. This engine, the central engine, seems to have scrapped. This engine of the Goa engine, they have failed. 13 crores rupees have been spent as legal fees on Madai. 75 lakhs has been spent on visits of ministers and officials to Delhi. Officially, it is a sorry state of affair that the Prava, when it was formed, this committee when it was formed, all celebration केले. अरे प्रवा झाली जिखले काय कशे दिसताले. आणि आम्ही सांगलेले की हाऊस कमिटीचेर हेजे डिस्कशन जावपाक जाय. एक मीटिंग झाली हाऊस कमिटीची, आणि त्या वेळार जेन्ना मीटिंग झाली त्या वेळार मुद्दो म्हणूक लागले वी हॅव टू रिझॉल्व इट इन द कोर्ट. व्हेन वॉज द लास्ट द सुप्रीम कोर्ट टूक अ हियरिंग ऑफ Madai? Will it happen after our tenure? मिडियान तिच्या उलोवपा विशीं आनीक स्पश्टीकरण मागले तेन्ना डॉक्टर अंजली निंबाळकर हांणी फुडें ह्या विशयाचेर उपाय काडटले अशें सांगून सविस्तर म्हायती दिवपाक न्हयकार दिलो. आयकात. बात करने का हमारा एक ये है कि आप कितना भी बोलो, कुछ भी बोलो, मेरी आवाज़ बड़ी मीठी है, मुझे पता है. आज पहला दिन है, आगे आगे बहुत मीठी आवाज़ बातें करते रहेंगे. हमारे यहाँ एक प्रोटोकॉल चलता है. इंचार्ज जब है तो वो पार्टी का जो लक्ष्य है वो मानते हैं, उनके पीछे हम खड़े रहते हैं. हमें अलग से कुछ बात करने की ज़रूरत नहीं है या फिर वो प्रोटोकॉल के खिलाफ हो जाता है. अकेले जब मैं रहूँगी, जब सर नहीं रहेंगे, तब आप जितने चाहे क्वेश्चंस पूछे, जो बम्बार्ड करना है करिए. आज जो सीनियर है वो आपको संबोधित कर चुके हैं. तांच्या ह्या वक्तव्याक जाप दिताना भाजपान प्रति हल्लो करून AICCची गोंयची प्रभारी नव्यान नेमणूक केल्ली सचीव डॉक्टर अंजली निंबाळकर हांकां लक्ष केलें. आयकात. आज डॉक्टर अंजली निंबाळकर जी काँग्रेसची गोवा प्रभारी आसा आणि कर्नाटका काँग्रेसची एक लीडर आसा, तांणी एक विधान केलें की माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत जर चर्चेक तयार जायत जाल्यार काँग्रेस पक्षाची तयारी आसा की ते कर्नाटका मुख्यमंत्र्याक घेवन प्रधानमंत्र्याकडे वचून हाजेर तोडगो काडपाक. आज भारतीय जनता पार्टी गोंय प्रदेशच्या वतीन हांव तिका विचारूंक सोदतां की आज म्हादई विशय आसा कित्या खातीर. म्हादई विशय हाज्या खातीर आसा कारण कर्नाटकान निरंतर प्रयत्न केल्या की म्हादईचें आमचें उदक जें गोंयकारांचो हक्क आसा तें मलप्रभेन डायवर्ट करप. आणि जेन्ना हे प्रयत्न कर्नाटका सरकाराचे आसा, म्हणजे आज जेन्ना प्रवाहाच्या हाका सुद्दां म्हणजे जो तांणी रिपोर्ट दिला ताका सुद्दां आज विरोध करतात ते आमकां जाय तितलें उदक मेळना म्हणून. तर म्हाका दिसता चर्चा करूं येता, पण चर्चा करच्या पयलीं हे जे डायव्हर्जनाचे जे कर्नाटकाचे प्रयत्न आसा ते म्हाका दिसता थांबपाक जाय. आणि जर ते प्रयत्न थांबले, तांणी
पूर्णपणे जर कर्नाटकान थांबयले जाल्यार भारतीय जनता पार्टी गोंय प्रदेशा वतीन आमी मुख्यमंत्र्यांक विनंती करतले की तांणी ह्या चर्चेक तयारी दाखोवची. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीज, सुभाशीश गोवेकार आनी संगीता ओली. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत परतून एकदा येवकार पळया फुडल्यो खबरो. पणजेच्या रस्त्यांचे तिस्त्यो वादळ्यो जाल्यात. पणजी मळा वाठारांत रस्त्यांची अवतिकाय जाल्या. केल्ल्या रस्त्यांची पावसांत परतून आसली तशी अवतिकाय जाल्ली पळोवपाक मेळटा. येरादारी करप्यांच्यो तर आतां सरकशी जावपाक लागल्यात. सरकारान एका तेंपार खड्डेमुक्त रस्ते करपाची मोठी घोशणा केल्ली, पूण गोंयकारांच्या वाट्याक तें सूख ना अशें दिसता. पळयात सुभाशीश गोवेकाराचो रिपोर्ट. The Rua de Ore road in Mala, a scenic road, a Portuguese era road, quite famous for a scenic route, is marked by potholes. Now potholes has been a major issue across the state and not just in Panjim. However, the Chief Minister earlier this month had assured that potholes would be fixed within a month's time. However, potholes which were attempted to be refilled and patched have re-emerged once again. Now this could stem from many reasons. One is that rains have been very heavy over the past few weeks. Second could be the substandard work. Now this has been a major issue right with the opposition to the citizens who have questioned the kind of quality that is being taken up in work. Now as you can see behind me, a patchwork has just been done with a few bricks and a few pavers. Now vehicles are actively trying to avoid this by swerving onto oncoming traffic. Now given this kind of potholes, should it rain again and this pothole fill up with water, could prove quite dangerous for motorists, especially motorcyclists. Now the entire stretch right from the junction near the old Pato bridge up until the 4-pillar road is marred by potholes. Now a few sections have been fixed with cement or a little bit of tar, but these roads have yet again emerged with deep potholes and loose gravel. गोवा 365 खातीर सुभाशीश गोवेकार, समृता खणगांवकार आनी संगीता ओली. पेडणे तुळेचें हॉस्पिटल फाटल्या 8 वर्सां सावन टायमपास जावन रावला. हॉस्पिटल सुरू करपाचेर आमदार मंत्री तोंडी आश्वासनां दीत आसता. ह्या हॉस्पिटलाक लागून बरीच आंदोलनां जाली. पेडणे बंद करपाची घोशणा जाली, पूण हो धवो हत्ती केन्ना मार्गार लागतलो तें मात वेळच सांगतलो. पळयात संदीप कामोलकराचो रिपोर्ट. फाटली 8 वर्सां म्हाज्या फाटल्यान जे तुवें हॉस्पिटल म्हणून बांदलेलें आसा, ताका नांव दिल्लेलें आसा तुवें हॉस्पिटल. पूण म्हाका दिसता 8 वर्सां जालीं भितर अजून कांयच हें ना की डॉक्टर ना, कोण ना, मशिनरी ना आनी काम अजून भितरलें अजून चलता. आनी प्रत्येक फावटी आमचे जे मिनिस्टर आसा ते डिसेंबरान इनॉग्रेशन करताले. प्रत्येक डिसेंबरान म्हाका दिसता 3-4 डिसेंबर जाले तेणेन उद्घाटनां करून सोडली. मागीर CMान 1-2 अशीच करून सोडली. एक व्हर्च्युअली एक इनॉग्रेशन जालें आनी तेच्या उपरांत थंय डायलिसीस युनीट स्टार्ट केलो. आनी आतां हें अशेंच दवरलेलें आसा. आतां केन्ना आतां ते लोक सगळे वाट पळयता केन्ना हें हॉस्पिटल जातलें काय म्हण. आतां हेका नांव दिलां की हे लिंक आसतलें GMC पणजी त्या हॉस्पिटलाक. पण भितर पळयत जाल्यार अजून कांयच ना. भितर खुबशी तयारीच चालू आहा आनी फक्त मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टर नाजाल्यार हेल्थ मिनिस्टर
हे फक्त नाल्यार GSIDCचे कोण येता ते आपल्याक जाय त्यो डेटी दिता आनी कोर्ट आसलेल्या सारके फुडें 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 व्हरत आसा. एग्जॅक्ट केन्ना हे स्टार्ट जातले आजून कळना आनी हे खरेंच गव्हर्मेंट आमचे आनी हेल्थ मिनिस्टर आमचो आपल्या अंडर करतलो हॉस्पिटल हो सुद्दां एक व्हडलो डावट आसा. अशें आयकपाक येता की हे सुद्दां हॉस्पिटल बांदला खरें, व्हायट एलिफंट म्हणटा ताका सगळे पेडण्यान. ते हॉस्पिटल म्हण आपण म्हण चलयतले काय हे आउटसोर्सिंगाक दितले. डावट आसा ते आउटसोर्सिंगाक दिवपाचो प्रयत्न सरकाराचो चल्लेलो आसा आनी म्हाका दिसता हे आतां कोण आतां कितें कशें केन्ना स्टार्ट करतले, गव्हर्मेंट जाल्यार केन्ना स्टार्ट करतले ह्याच्या प्रतीक्षेन लोक आसा. लोक म्हणटा हे केन्ना बेगीन स्टार्ट जावचें. आतां कोण स्टार्ट करता हे लोकूच पळयतले. हे हॉस्पिटल आउटसोर्स करतले अशी सध्या चर्चा पेडण्यात चल्ल्या. देखून गोयच्या मुख्यमंत्र्यान हे हॉस्पिटल आनी कोणाकच दिवचे नात म्हण जाहीर करचे समाज वावुरपी संजय बर्डेन मागला. आता तुयाचे हॉस्पिटल जे बांदलेले आसा हे खरोखरच हे गोयचे गव्हर्मेंटान हॉस्पिटल म्हणून पार्सेकारान तेन्ना हय हॉस्पिटल म्हणून बांदलेले हे. पार्सेकार आतां गोयचो CM हेजेर तेणी स्पश्टीकरण दिवपाक जाय की हे तुयाचे हॉस्पिटल पेडण्या मतदारसंघात जे मांद्र्या आनी पेडणेच्या लोकांक हे लागीं पडटा म्हणून बांदलेले. ताका लागून गोंयचे CMन स्वताहून डिक्लेअर करपाक जाय बेगीन की हे हॉस्पिटल खरोखरच हे आनी कोणाक दिवचें ना म्हणून. फाल्यां सकाळीं हांगा गोंयान हॉस्पिटलां कितलीं आसा, पणजे प्रायवेट हॉस्पिटलां व्हडले व्हडले कोण चलयतात, एक थंयसून एक मणिपाल हॉस्पिटल आसा. फाल्यां सकाळीं हेंच्यांनी जर त्या लोकांक जर हॉस्पिटल चलोवपाक जर दिलें कित्याक हेंचे कडेन डॉक्टर ना अशें म्हणून आयकतात. गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. प्रवीण कुमारान टोकियोच्या रुप्या पदक फाटोफाट पॅरीस खेळा सर्तीत भांगरा पदक मेळयला. नोयडाच्या 21 वर्सां पिरायेच्या ह्या उंच उडी मारपी खेळगड्यान दादल्यांच्या उंच उडी T64 फायनलीत भांगरा पदक जिखले. 2.8 मीटर उडी मारून नवो एरिया विक्रम केलो. प्रवीण कुमार हंगामातली सगळ्यात बरी उडी 2.8 मीटर निवळ करून 6 सर्तकांच्या मळार मंचाचेर पयले सुवातेर पावलो. ही उडी मारून ताणें भांगरा पदक मेळयलेच पूण क्षेत्रा खातीरय नवो विक्रम केलो. T64 वर्गात एका सकयल्ल्या पांयात मध्यम हालचालीक इबाड आशिल्ल्या वा धोपरा सकयल 1 वा 2 पांय नाशिल्ल्या खेळगड्यांचो आस्पाव जाता. गोवा 365 खातीर सुभाशीश गोवेकार आनी वैष्णवी साळगांवकार. IMDच्या 5 दिसांच्या अदमासात फकत शुक्रारा खातीर येल्लो अलर्ट दिला, जाल्यार उरिल्ले 4 दीस सुके आसतले. येता त्या सप्तकात पावसांतल्यान विसव मेळपाचो आसा. कांय कडेन नितळ मळब तिगून उरतले. लोकांनी उष्णताये खातीर गरजेची जतनाय घेवपाचो सल्लो IMDन दिला. आजच्या चडांत चड तापमान 32 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 26 डिग्री सेल्सियसा मजगती आसतले. पावसांतल्यान मेळटलो विसव, नितळ मळब उरतले तिगून. उष्णताय वाडपाची शक्यताय. शेनवारचे तापमान 32 डिग्री सेल्सियस आनी 26 डिग्री सेल्सियस. बोट धनियांक शिटकावणी ना. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आनी आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. समेस्त गोंयकारांक चवथीची हुनहुनीत परबी. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.